शंकर बाब, आज तू म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येयला. आमी पळयलें की संजय बर्डे म्हापशेच्यान ताका म्हापसा पुलिसांनी आयज अरेस्ट केल्लो आसा. कितें सांगू सोदता ह्या अरेस्टाचेर? पळय आतां काल एक आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली सांकवाळाचो सांकवाळी पंचायतींची मिटींग आसलेली तेचेर थंय बोवाळ जालो आनी एक थंयसर मायग्रंट येवन थंयसर धमकी दिवपाक लागलो पंचांचेर आनी आमकां तें चुकीचें दिसलें सारकें. कित्याक सांग, आयज गोंयांत आमी अशे खुबशे घडामोडी पळयता जे दादागिरीन जाता. सो आमी तेचेर एक काल प्रेस घेतली आनी प्रेस घेतली तेचे वयल्यान म्हाका दिसता सरकाराक दुखलें ते प्रेसाचेर आनी तेच्या उपरांत सकाळीं रामा काणकोणकाराक उखलून येलो कितें आनी तांकां दिसतालें कितें सांग आमी सॉरी बिरी बीन म्हणटले म्हणून. सॉरी बिरी बीन म्हणपाचें हांगासर कांय ना. जेन्ना आमचे जमिनी खाता, आमची शेतां पुरता, दोंगर काबार करता, कुमिदास जागे काबार करता, कितें त्या लोकांक आमी सॉरी म्हणचे ना. कित्याक सांग, चुकीचे लोक सरकारान बसल्यात आनी चुकीच्या लोकांक आमी निवडून हाडल्यात कशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक आतां सांजची परत न्यूज येयली की संजय बर्डेक आतां अरेस्ट केला म्हणून. आतां तेची कसली तरी पयलींची केस ती कितें ताका आतां हांगासून आतां कोल्हापूर व्हरपाचें आहा म्हणून आयकलें कितें. सो आतां जाला कितें, ह्या सरकारान जे मंत्री आहात आनी गोंयचो जो चीफ मिनिस्टर आहा वो आपूण करीत तो कारबार म्हणटा, ताका कोणी उलयलेलें नाका. आतां एक्टिविस्ट केन्ना उलयता, एक्टिविस्ट खंय चुकीचें घडटा तेचेरूच उलयता न्हू. कितें आमकां टायमपास करपाक, आमी हांगा टायमपास करूंक बसोंक ना, आमकांय काम धंदो आसा. आतां एक्टिविस्ट केन्ना उलयता, जेन्ना शेतां पुरता तेन्ना एक्टिविस्ट उलयता. तुमी दोंगराचेर आतां कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक सोदता भुतानी खातीर तेन्ना एक्टिविस्ट उलयता. शिकेरी आतां एक हॉटेलाचो प्रोजेक्ट येता तेच्या खातीर एक्टिविस्ट उलयता. कितें अंजुना बागा कलंगूट तुमी काबार करून सोडले, आतां पेडण्या मोरजे हे सगळे काबार करपाक सोदता. आयज लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लेली आहा. ह्या सगळ्या मुद्द्यांचेर जेन्ना एक्टिविस्ट उलयता आनी सरकाराचे चुके दाखयता, लोकां फुड्यान हाडटा, त्या टायमार हांकां मंत्र्यांक दुखता. कितें, अरे आमी उलयताले, डेमोक्रेसीन आमकां रायट दिला तो उलोवपाचो आनी तुमी जेन्ना इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह सारकें काम करचे ना तेन्ना आमचें कर्तव्य तें उलोवप. आतां बाकीचे लोक उलयना ते आमचे प्रॉब्लम न्हू. आमी उलयतले कित्याक आमकां ह्या मायभुमीचो मोग आसा म्हणून आमी उलयतले. आयज पुलिसां कडेन सुद्दां खूब चुके जाल्यात सारके. कितें तेन्ना म्हाका सांग, वगी रावन खंय चलपाचें आहा. आयज जो तो गव्हर्मेंटान बसला तो पगार घेता आनी वी आर पेयींग टॅक्स, वी आर टॅक्स पेयर्स. जो तो गव्हर्मेंटान बसला तो पगार घेता आनी आमकां रायट आसा तुमकां प्रश्न विचारपाक. गव्हर्मेंट सर्वंटाक जावं, मिनिस्टराक जावं, ते MLAक जावं, कोणाकूय जावं, गोंयच्या CMाक सुद्दां. कितें तूं चुकला थंय आमी चुकला म्हणटले. तूं बेश्टो ते राजकारणी तुमी इकते घेतात न्हू, तशेंच एक्टिविस्टांक तुमी इकते घेवपाक शकना. सो आयज जेन्ना तुमी आयज सकाळीं रामाकूय तुमी पुलीस स्टेशनार येयलो, आयज बर्डेक अरेस्ट करून हाडला. खंय ना खंय तरी अशें दिसता कितें सांग, तुमी आवाज दामपाक सोदतात. जो आवाज दोंगर तुमी कापतात म्हणून उठटा, जो आवाज शेतां पुरता म्हणून उठटा, तो आवाज तुमी चेपपाक सोदता. कितें तुमकां नाका कोणी उलयलेले. आयज लिटरली गोंयांत तुमी मायग्रंट बिल्डर लॉबीक, कोल लॉबीक आनी कसिनो लॉबीक विकपाक उठले. आयज कम्युनिदास जागे लाख स्क्वेअर मिटर तुमी कित्याक विकता, हो प्रश्न एक्टिविस्ट विचारता. आयज थिये पयला आमी 2 लाख स्क्वेअर मिटर तेंच्यांनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक दिवपाचें ठरयलें. 10 लाख स्क्वेअर मिटर IITक दिवपाचें ठरयलें. कितें चल्लां कितें. आयज जर तुमी अशें जर जमिनी होलसेलान जर विकपाक लागले सपोज, जाल्यार आमकां जमिनी उरले खंयचे. आयज गोंयकार एफोर्ड करूंक शकना. 30,000 पर स्क्वेअर मिटर, 50,000 पर स्क्वेअर मिटर. आमचे कडेन इतले पयशे ना. आयज तुमचे कडेन पयशे आहा, तुमी केला न्हू रे. तुमी ऊट सूट वयता थंयसर ओडटात धरता आनी कितें. आनी जेन्ना कोण तुमकां प्रश्न विचारता तेन्ना दुखता, तांकां मागीर रातोरात उखलून हाडा मागीर. कितें सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार ऑपोजिशन आहा न्हू तें फेल जाल्लेलें आसा. कित्याक तर ऑपोजिशन कांयच उलयना. ऑपोजिशन नरव कुंजरवाची भुमिका आयज करपाक लागलेलें आसा. ऑपोजिशनाक कांयच पडोन वचोंक ना. कितें आयज ऑपोजिशन म्हणटा तें गोंयांत ना. ऑपोजिशन म्हणटा तें आमी जाल्यार म्हणटा गोंयांत ना. कित्याक सांग, 2 दिसांची जेन्ना असेंब्ली जाली त्या टायमार सुद्दां हेंची तोंडां बंद जाली थंय. कितें हेंच्यांनी एक्चुअली प्रोटेस्ट करून असेंब्लीक वचपाकूच जायनासलें. तरी पूण हे सगळे हँड इन ग्लावज आहा म्हणून हे वचून असेंब्लीन बसले. सो आयज ऑपोजिशन ना म्हणून एक्टिविस्ट भायर सरला उलोवपाक आनी आमी आमचें काम करीत रावतले. अरेस्ट करा, मारून उडया, कितेंय करून करा तुमी. हेच्या पयलीं एका एक्टिविस्टाक मारून उडयला, कळ्ळें तुका. फादर बिस्माकाची सांगता हांव तुमकां गत. कितें सो आमी जें कितें आमकां करपाक जाय न्हू, जें बरें कितें आहा न्हू तें आमी करीत रावतले. कितें आनी सरकार ज्या जाग्याचेर चुकता, मंत्री ज्या जाग्याचेर चुकता, गोंयचो चीफ मिनिस्टर ज्या जाग्यार चुकता तें आमी विचारीत रावतले तुमकां परत प्रश्न. आयज ह्या आतां सद्या बर्डेक तुमी आतां अरेस्ट केल्लो आहा. कितें आतां ताका तुमी कोल्हापूर व्हरपाचो आहा म्हणटा. फुडें कितें तें आमकां कांय खबर ना. पूण म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज काळाची गरज आसा गोंयकारांनी जागे जावपाची. कित्याक सांग, आयज जे आयज डेमोक्रेसी लिटरली ह्या सरकारान धोक्यान घातलेली आसा. कितें हे कोणाक उलोवपाक दिना आनी उलयता तो सरकाराचो दुस्मान म्हणटात ते.